मुखार ऐका आणि कसले दगद तांकां लागचे ना ना तू सोम्याच्या हातात आसल्यार खंयचे सोडली भावान सांगले न्ही बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली एक कश्ट या तुजी परीक्षा तपासणी खंयचे कश्ट या दगद तुका लागचे ना तर तू सोम्याच्या हातान पडलाय तर प्रामाणिक मनशाच्या आत्म्यात सरस्वच्या हातांत आसात तर आणि पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेल्यांशी दिसली पिशांक तो मेलो यो संवसारी मनीस पळय कोणी मेलो अंतरलो म्हणटा न्हू दूख पावता कंत उसारता मात्र न्ही भियेता कावज येता हांव केदार संतोश पावता ना ताका ताप ना ताका शेळ ना ताका कोंकली ना ताका दरखाल तोंडात तांच्या अर्द्यान तो येताय सांगा खंत आसा गे बेजार आसा गे दुस्मान आसात गे राग आसा गे मस्तर आसा गे जितले बारीकपण आसा कुसाडे आसा कितले भागी पळया ते कितले भागी पूण ताच्या पयलें तुकाच तूं भागी काल सांगला न्ही कोण तो भागी कोणाचे ते सर्गीचे राज म्हणले कालचे शिकोवन आयकल्या ते आनी मुखार तांचे भायर सरप एक निर्भाग आणि आमचे तावन तांचो वेगळा आसा एक सत्यनाश कसो दिसलो कोणाक हे पिशांक पिशांक अयो गेलो गी मेलो गी जालें गी पिशांक ओ ताजो सत्यानाश जालो म्हण चिंतात पूण ती शांतीन आसात बरें कितले सत वळे गेल्ली मेल्ली संवसार सांडिल्ली आदेवस म्हणून गेल्ली कितें आसात शांतींत आसात समाधानांत आसात आणि मनशाच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी तरी अमर जिवीत असो पूर्ण बरवसो तांकां आसलो अमर जिवीत जावं पिडेन तो वळवळला ती शिक्षा म्हणून तुमी चिंतात न्ही त्या पिडेन ती तो देवाक घट्ट म्हळ्यार जॉबा बरे विश्वासी रावला तर अमर जिविता खातीर तें सगळें ताणें सोसून व्हेलां ती कश्ट कालच्या सांगल्या न्ही माथेवाच्या वांजेलांत आनी आवश्यक 5 वळ 11 आनी 12 Matthew chapter 5 verse 11 12 म्हजे पसोत तुमकां अकमान सोसूंक दगदणी बगूंक आनी सर्व तरांची गडपांकर तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितले भागी संतोष आनी उल्हास पावा देखून आमर जिवीत असो भरवसो दोन तो जियेताय मनशाक देवान कित्याक रचला जानवाच्या बगांत वचो 2 वळ 23 आनी 26 ऐका बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 2 वर्स 23-24 मनशाक देवान कित्याक रचलो कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो आपल्याच सैमाच्या सारक्या रुपासो ताका केलो ते सारके आनी सैम गान्योक आमकां वचोंक आसा न्ही माती गान्योन कालच्या शिकवण्यात सांगलें कितें रचलां तें सकट नासतलें कितें आसलें तें मात उरतलें तुजो जीव रचल्लो न्ही तुजो जीव आसल्लो तुजो आत्मो रचल्लो न्ही तुजो आत्मो आसल्लो तुजी कूड रचल्ली एक मतीन कन्सया भाव भयण कितें देवान रचलां सूर्य चंद्र नखेत्र आकाश भूमंडल आनी कितें दर्यो न्हंयो बांयो गुडे दोंगर पुराय फालकी रान आनी कितें रूख झाडां फुलां फळां सगळे मनजात्यो जीवदाळ्यो आनी सकट नासता खंयचेच वराना शाश्वत न्ही तें धन रावा नाकात कोण देवाची खुशी करता तो मास आसनाक आनी देवाची खुशी कितें विज्ञान आयको मेळटलें शुभ वर्तमानांत बाप कितें खुशी व्हरता म्हणल्यार विज्ञान सामको आयच्या दिसा कळटलें तें मात उरता आनी बाळटा देखून तें अमर जिवितांत आसात कितें वाचलें तुवें जानवाच्या बुकांत वचत 2 आनी 23 आनी 26 देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो आपल्याच सैमाच्या सारक्या रुपासो ताका केलो आपल्या सारक्याच्या रुपासो ताका केलो पूण देवसराच्या मोसरान मरण संवसारांत रिगलें हे मरण म्हणलें कुडीचें मरण न्ही आत्म्याचें मरण ससनाचें मरण आमी पयल्या मरणाक भियोनूचो दुसऱ्या मरणाक भियेचें म्हणटा देवाचें उतर दुसरें मरण कितें आत्म्याचें मरण ससनाचो उजो केस गंध कसो सरोवर हांगा वाडवाळची रेतीर केल्ल्यांक ते सारकें समजलां